तुमी जाणात हे दिसांनी आमचे कोरोना व्हायरस हे संवसारात जायते जायत आसात आनी वाडत आसा. आनी तेच परी आमचे जायते जाण भाव भयणां हॉस्पिटलांत जायतीं जाण वळवळटात, जायते जाणां बाबडे ऑक्सिजन मेळना, जायते जाणांक मेडिसीन सारकें मेळना, थोड्यांक बेडां पासून सारकीं मेळना. ताका लागून मोगाच्या भाव भयणांनो, हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, हे घरांतली भायर सरोनाका, पडटा जाल्यार तुमी घरांतूच रावचें आनी तुमच्या जिवाची कुयदाद तुमी घेवचो. तुमी जाणा ते भाशेन सरकारा आमगेलें पोट गेलो ना, पूण सरकार कितें करपाक सोदिता तें सरकाराकूय खबर ना. लॉकडावन लॉकडावन म्हणटा, पूण सगल्यो गोंयच्यो बॉर्डर ओपन दवरता. आनी सांगपा म्हळ्यार तुमी चोयलां आसतना मोगाच्या भाव भयणांनो, आमच्या दिसाक 50 60 70 लोक हे भाशेन मरत आसा. पूण मरता तो सरकाराचो कोण मरोना, सरकाराचो कोणूय तर मेल्लो जाल्यार तांच्या मिनिस्टर तांकां दूख जावपाची. सांगपाचें म्हणल्यार जायते जाणां जो कोण मनीस मरता त्या मनशान तेगे फॅमिली भरपूर दूख जाता. तेच परी आमगेले जायते जाण, जावं आमचे शेजारी, जावं आमचे सोयरे, जायते जाण मरोन गेल्ले आसात हे पिडी लागून. तेच परशी आमचे तियात्रीस भावांक पासून जायते जाणांक दुयेंस जालां. पूण एकूच मागता म्हज्या भाव भयणांनो, हें दुयेंस जालें जाल्यार कोणाचें जावं नेबरांक जावं कोणा सोयऱ्यांक जालें जाल्यार तांकां केन्नाच किणचें न्हय तुमकां पॉझिटीव मेवला पॉझिटीव मेवला म्हणून. आमी आमच्या देवा लागीं इतलेंच मागूया, हें दुयेंस बेगीनूच पयस कर म्हणून, कारण हें दुयेंस आमकां केन्नाय कोणाकूय जावपाक शकता. आयज म्हाका जावं फाल्यां तुका.